श्रेयस तू जीएमसीन कित्याक आयला? आयज हांव जीएमसीन एक रेप केस विक्टीम घेवन येयला। चेडो जो एक्यूज आसा तेजे नाव एलियन एलेजा डेब्रो म्हणून आसा आनी तो नॅशनलचो बोरवे वाडो। ह्या भुरग्यान एका आपल्या फ्रेंडांक फोर्सफुली आनी हे करून तेका रेप केलो आनी खूबश्यो गजाली तेंचे अशें घडलेले आसा। तितून तेजे रेप केस फायल जाल्या। काल म्हापशा पुलिसान 0 FIR करून PIN आनी DSPन ते चेडो थंय म्हापशा पुलीस स्टेशनार येयलोच इन्व्हेस्टिगेशनाक आनी कसल्या मॅटराक। तेन्ना तांकां थंयच दवरलो आनी समतो अंजुना धाडलो कित्याक तो इन्सिडंट वागातोर घडलेलो। सो अंजुना PI सूरज गांवसान इमिजिएटली एक्शन घेतले, चेड्याक अरेस्ट केलो आनी आतां आमी चेडवाक मेडिकलाक हाडलेले। चेडवाचे जे कितें आसा, चेडो निगले कितले बी रिजेक्ट करता, चेडू प्रेग्नेंट आसा। सो तेजे आमी जे कितें आसा डॉक्टर हे करून ते फॉरेन्सिकाक धाडटले। सो कित्याक आनी दुसरी गजाल हांव हे सांगता सगळ्या आवय बापायंक जी भुरग्यांक कॉलेजीक धाडटा, स्कॉलाक धाडटा किंवा बड्डेयांक धाडटा, पार्टींक धाडटा, लग्नाक धाडटा, कजन्सा वांगडा, आपल्या कोण सोयऱ्या वांगडा, नेबरा वांगडा, फ्रेंड्स म्हणटा, तुमी पयलीं तेजी सारकी खबर काडा। आमी म्हणिना तुमी धाडी नाका, पूण इतले बी तुमी फ्री सोडी नाका। 110% ते भुरगे तुमचे, तुमी त्रास घेवन तांकां लागून तुमी कितले सॅक्रिफायस करता। भुरग्यांक तुमी अशेंच कोणाय कडेन सोडी नाका। फंक्शन हा म्हणटा, पार्टी हा म्हणटा, बर्थडे पार्टी ना, ते धाडूंक जायना। कित्याक हेच जे फ्रेंड सर्कलान आसता हेच तांकां मागीर कितें कितें ड्रिंक घालता, फुसलयता आनी मागीर भुरग्यांक वायट करता आनी ते मागीर भोगता कोण? सगळ्यांक भोगचें लागता। सो आयज ते चेडू इतले डिप्रेशनान आनी स्ट्रेसान आसा, पूण हांव ताका व्हिडिओचेर हाडूंक शकना, तेजें हांव गांव सांगूंक शकना, तेजें नांवूय सांगूंक शकना कित्याक ताका फुडें फ्युचर आसा। सो हांव लोकांक इतलेच मेसेज दिता, तुमी जे कोण विक्टिम्स आसा, खऱ्यांनीच तुमचेर अत्याचार जाला, तुमी फाटीं सरनाका आनी खंयच्याच NGOंक जावं कोणाकूच तुमी व्हिडिओचेर येवन कसलीच बायट दिवपाक वचनाकात। कित्याक तुमी कितलेय तोंड दाखून उलयल्यार तुमचे मातशें तरी दिसतातूच। सो तुमी दुसऱ्यांक आपलो हे करिनाकात, तुमी फायट करात। देर आर मेनी वेज, लीगल वेज, फायट करात। पुलीस तुमच्या वांगडा आसा, कोण म्हणटा पुलीस तुमच्या वांगडा ना, तुमी जर खरे आसा, सत्य आसा, पुलीस तुमच्या वांगडा आसा। आनी कितें म्हणटा आजकाल चडशे फेक रेप केसीस आनी कितें प्रॉपर्टींक लागून खूब केसी जाता, पूण ह्या मॅटरान डिफरंट आहा। चेडू कॉलेजीक वयता आनी चेडू पयल्यारूच कळटा ते व्हेरी इनोसंट आसा। चेडो भयंकर चॅप्टर कसल्या नाटकांनी आसा, लोकांच्या घरा वयता, कितें चोरी करता आनी कितें करता आनी वयल्यान तेजी आवय टिचर म्हापशा स्कुलान, बऱ्या स्कुलान टिचर आसा। हांव तेज्या आवय बापाय खातीर कितें म्हणपाचें? असल्या भुरग्यांक तुमी सपोर्ट करतले दॅट म्हाजो चेडो बरो आनी चेडू वायट ना? कित्याक तुमची बी रिस्पॉन्सिबिलिटी आवय बापायन भुरग्यांची सारकी हे करपाची। तो खंय वयता, खंयसून पयशे हाडटा, इतले पयशे खंयसून मोडटा, इतली मजा कशी मारता, पार्ट्यो कशी करता, ड्रिंक खंयसून घेता, तुमी तुमकां विचारपाक लागना? तुमची ड्युटी न्हू ती? भुरगीं काडली, कॉलेजीन गेले जाल्यार तुमचे मेळ्ळे काबार, तुमचो ड्युटी काबार जाली। सो हांगासर खंय तरी पेरंट्सूय चुकलेले आसा आनी हांव सगळ्या चेडवांक एक मेसेज दिता, केन्ना कोणाक भियेनाका। सत्य आसा, तुमी फुडें सरा, सत्य ना जाल्यार बाय कोणाक तुमी हे करिनाका। थँक्यू।